उपस्थित मान्यवर वंदन करता। 1990 सालांत हांगासर फाटल्यान जे रेल्वे स्टेशन आसा तातूंत 10 वरांचेर आमी बशिल्ले आनी अयोध्येक प्रयाण केलें। घरच्या कुटुंबाचेर आनी सगळे गोंयचेर तिलांजली दिवन आमी हे सगळे फाटले कारसेवक जे आसात ते भायर सरले। कसलीच आशा धरनासतना आमी अयोध्येक गेल्ले। आमी मुद्दाम 2 मिनटां कित्या खातीर घेतल्या, आतां हांगा सगळ्यांचो आमचो कारसेवकांचो आनी सगळ्यांचो सन्मान जालो। उपस्थित मंडळी हांगा हाजीर जाली, कौतुकास्पद गजाल आसा। एक गजाल लक्षांत दवरा, जेन्ना ढाचो पडलो म्हत्वाची कामगिरी कोणे केल्या तर कोठारी बंधू हे 2 जाण थंय टॉप वयर आशिल्ले, तांणी ती मशीद पयलीं उडयल्या, तांकां मागीर मारले गेले। तांकां याद दवरप चड गरजेचें आसा अशें म्हाका तरी दिसता। हे कोठारी बंधूचे सद्या इतिहासूच गेला, तांणी मेन काम केलां हें आमकां खबर आसा। झांसीक आमकां अटक जाली आनी आमी घोशणा केल्यो कितें कितें त्रास आनी आशा ना वचपाची। एक गजाल दुख्खाची घडली, आमकां कर्फ्यू लायल्लो झांसीक आनी तेन्ना चुकून 2 जाण भायर सरले, तेन्ना तांकां गुळी मारल्यो आनी मारले। तेन्ना मात दुख्ख अनावर जालें। एकट्यान तेन्ना पदांतल्यान दुख्ख व्यक्त केलें, चंदन है इस देश की माटी, बच्चा बच्चा राम है, बच्चा बच्चा राम है। इतलेंच सांगता। आमी सगळे जाण गीत रामायणच्या रुपांत आमकां रामायण सगळ्यांक कळ्ळें आनी निश्चित रित्या की आमकां 3 दिसाच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान परत एकदा हो आनंद उत्सव आमी सगळे जाण मनयतले। हांव आयच्या खासा कार्यक्रमांक म्हाका भाग्यवान समजता की जे कारसेवक एकदां न्ही 2दा आपल्या प्राणाची पर्वा न करता जे कारसेवेक वांटेकारी जावपाक गेले, कारसेवेक भाग घेवपाक गेले, जेंच्यांनी स्वता ढाचो उडयलो आनी खऱ्या अर्थात राम मंदिर तेन्ना तेंच्यांनी बांदलें म्हणून आयज राम प्रतिश्ठापना जाता, त्या सगळ्या कारसेवकांचो सत्कार म्हज्या हस्ते जालो हें हांव म्हजें भाग्य समजता। कारण आमी काय तेन्ना कारसेवेत वांटे घेवपाक शकोंक ना, बट जे कारसेवक गेल्ले तांचो सत्कार करपाचें भाग्य म्हाका मेळप हें बी म्हजें भाग्य आसा। 3 दिसाच्या जावपी कार्यक्रमांत फाल्यां जावपी राम सिया राम हे महानाट्य आमच्या सांखळेंतल्या हेडगेवार हायस्कुलाच्या निमित्तान 500 भुरगीं वांटेकारी जातात। मुद्दामून फाल्यां तुमी परत एकदा तें महानाट्य पळोवचें आनी त्या महानाट्याच्या रुपांत अक्षरशः पुराय रामायण हे तुमच्या मुखार दवरतले। विशेष करून प्रत्येकात म्हणजे ह्या परिसरांतल्या सगळ्या भुरग्यांक घेवन येवचें आनी ल्हान ल्हान भुरग्यांनी कशा पद्दतीत म्हणजे प्रभू रामचंद्राचोच न्ही तर हनुमाना पासून सुग्रीवा पर्यंत कशा पद्दतीत तेंच्यांनी वांटो घेतला आनी कशें नाटक केलां। परत एकदा एक्चुअल रामायण तुमच्या समोर दवरपाचो फाल्यां एक प्रयोग जो जातलो तुमी न चुकता पळोवचो अशें म्हाका दिसता आनी निश्चित रित्या तुमी सगळे जाण वांटेकारी जातले। फाल्यां काही कारसेवकांचो सत्कार ह्या स्टेजीर दवरला, तांचेय हांव इन एडवान्स खूब खूब अभिनंदन करता आनी निश्चितच रित्या पुराय म्हणजे फाल्यां आनी परवां जे पुराय गोंयांत राममय वातावरण जाल्लें आसा त्या राममय वातावरणांत आमी सगळ्यांनी भाग घेवचो आनी विशेष करून 11 ते 1 पर्यंत जावपी वर्च्युअल कार्यक्रम आमी पळोवचो। आमचें तें भाग्य आसा। कितलेशेच कारसेवक जे वांटेकारी जाले तांकां ते आयज पळोवपाक मेळना, ते आज हयात ना, पण आमी सगळे जाण भाग्यवान आसा जे राम मंदिर जालें आनी त्या राम मंदिरांत राम प्रतिश्ठापना जाता तें पळोवपाचें भाग्य आमकां लागलां। तेय दीस आमी विसरूंक ना। राम मंदिर वही बनाएंगे तारीख नहीं बताएंगे हे हिणोवपी लोक आमकां आशिल्ले, पण आज आमी सांगता राम मंदिर वही बनाया, तारीख वो 22 तारीख है, राम प्रतिष्ठान हम कर रहे हैं, हम गर्व से कर रहे, वो राम मंदिर नहीं राष्ट्र मंदिर है हे सांगता आसतना आमकां खूब खोस भोगता। म्हणून ते फक्त राम मंदिर ना तर ते राष्ट्र मंदिर आसा ही आमची भावना आसा। आनी निश्चितच म्हजें म्हणणें आसा की गोंयच्यान जेंका जेंका आनी विशेष करून कारसेवकांक ज्या राम मंदिराच्या राम मुर्तीचे दर्शन घेवपाक जाय तांकां गोंय सरकारच्या वतीन जेंका जेंका पयलीं वचपाचें आसा तांकां पयलीं वचपाची संद गोंय सरकार तांची प्रोविजन करतले। गोंय सरकार तांकां पयलो प्रिफरन्स जर कोणाक आसा, पयलो मान जर कोणाक आसा जाल्यार तो कारसेवकांक आसा आनी तोय गोंय सरकारच्या वतीन आमी तांकां थंय धाडपाची वेवस्था करतले। आनी ताज्या उपरांत
जे 60 वर्सां वयले जे आमचे सिनियर सिटीजन आसा, जी मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा आसा, त्या देवदर्शन यात्रेंतल्यान तुमकांय सगळ्यांक जांकां अयोध्या यात्रा करपाची आसा, रामलल्लाचें दर्शन घेवपाचें आसा, त्याय सगळ्या जाणांक रामलल्लाचें दर्शन घेवपाचो योग येतलो. परत एकदां हांव प्रभू रामचंद्राक नमन करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.